एकदां आमदार जालो काय भौशीक सेवेच्या नांवान तांकां सरकाराचे पदरचे गाडयेक फ्युअल, स्टाफाक पगार, गाडी आनी घरा खातीर उणे व्याजान रीण आनी तांकां आनी तांचे फामिलीक मेडिकल बिलांचो रिफंड, त्या भायर लायफ टायम पेन्शन. विधिकारांक ह्यो स्किमी आदीं सावन लागू. 2017 ते 2023 मजगतीं बरेच आमदार क्रिटिकल दुयेंत जाले आनी ह्या 6 वर्सांत सरकारान आमदारांच्या वैजकी बिलाचेर 15 कोटी मोडले. 2017 ते 2023 ह्या 6 वर्सांत 88 जाणांनी वैजकी बिलां क्लेम केली. बिलां सिटींग आमदार, माजी आमदार आनी फामिलींची. 6 वर्सांत विधानसभेन 15 कोटी 15 लाखांची बिलां फारीक केल्यांत. सगळ्यांत मोठें बील सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराचें 5 कोटी 72 लाख. उपरांत मोठें बील सर्गेस्त फ्रांसीस डिसोजाचें 2 कोटी 36 लाखाचें. तिसरें मोठें बील सर्गेस्त विष्णू वाघाचें 81 लाख 30 हजारांचें. वैजकी बिलां क्लेम करिनाशिल्ले अर्द्या वयर आमदार आसात. एकदां आमदार जालो काय घराक आनी गाडयेक सामकें कमी जुरान विधानसभा रिणूय दिता. आमदाराक एकदां घराक आनी 3 वर्सांत एकदां गाडयेक खातीर रीण मेळटा. घराक 7% व्याजान 30 लाखां मेरेन रीण मेळटा. गाडयेक फक्त 2% जुरान 15 लाख मेरेन रीण मेळटा. 2012 ते 2023 मेरेन 18 आमदारांनी घराक रीण घेतलें. 11 वर्सांत 45 जाणांनी गाडये खातीर रीण घेतलें. गाडयेक रीण घेतिल्ल्या मदीं 2-2 खेपे रीण घेवपी कोट्याधीश आमदारूय आसात. 40 जाणांत अशेंय कांय आमदार आसात जे सरकाराची गाडी घेना, गाडये घराक आशिल्लें रिणूय घेना आनी वैजकी बिलां लायनात. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी साहिल मांद्रेकार.